ठिकाणी असो. आज आम्ही ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आणि प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण कितें की आमकां पक्षांक आमच्या पक्षांत बरे बरे लोक येता आसात. प्रत्येक मळा वयले वेगवेगळ्या हातूंतले लोक येतात आणि आमी सोशल इंजिनियरींग चालू दवरला. जे सगळ्या घटकांक आमी आमचो पक्ष उगडो दवरला आणि आमच्या पक्षाक सगळे घटकाचे लोक म्हणजे जसे हातूंक जातीचेच न्ही तर वेगवेगळ्या क्लासाचे लोक आमचे कडेन येतात. गरीब श्रीमंत वेगवेगळे हाका गटाक पक्षाक म्हणजे जे कामगार असतात किंवा सरकारी कर्मचारी असतात किंवा बाकीच्या सेक्टरांक आसा अशा लोकांक आमच्या पक्षा कडेन ओढ निर्माण जाल्ली आसा आणि आमी तांकां पळोवन प्रवेश दितात. सो आज आमचो जो मेन आसा तो जांकां तुमी वळखतले आनी तो म्हाका दिसता की सदांच प्रेस कॉन्फरन्स घेतला हाजे पयलीं ताणें गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज असोसिएशनाचो एक्स प्रेसिडेंट जॉन बाबू आज आमच्या पक्षांत प्रवेश करतात आणि आमी ताका प्रवेश दितात. आनीक ही आमच्यासाठी आनी त्यासाठी लोकांच्यासाठी एक मोठी हें की ताका ही एक मोठे फील्ड मेळटले गोवा फॉरवर्डाच्या पक्षाच्या सबंद गोंयभर जे पयलीं ताचे आशिल्ले एक सरकारी कर्मचारी लिमिटेड आशिल्ले. आज आमी एम्प्लॉई फॉरवर्ड करपाक सोदतात की जितूंतल्यान सरकारी कर्मचारी आणि खाजगी कर्मचारी अशें न्ही की फक्त सरकारी कर्मचाऱ्यांकच आमी घेवन वतले. आज खाजगी कर्मचाऱ्यांचोय प्रश्न भरपूर आसा. खाजगी हितून जे काम करतात तांचोय मोठमोठो प्रश्न आसा. सो अशे सगळे प्रश्नांचे हँडल करपाक ताका बरी जमतले आणि त्यासाठी आमी आज ताका आमच्या पक्षाक प्रवेश दितात. हांव विजय वरवाडे मागता की ताका शाल आनी श्रीफळ दिवन ताका आमच्या पक्षाक अधिकृतरित्या प्रवेश दिलो. सर मास्क पडवा हां मास्क नाम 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 अरे दिता सर मास्क शो मोबाईल ओके थँक्यू. आमचो पक्ष आता हाच्या पुढे पयलीं आमी सरकारी कर्मचाऱ्यांचे आमी प्रश्न घेतला. आमचो पक्ष म्हाका दिसता हो पयलो पक्ष जाणे कित्याक खंयच्याच पक्षांनी जावं सत्तारूढ जावं विरोधक आणि केन्ना सरकारी कर्मचाऱ्यां कडेन किंवा बाकीच्या हाजे कडेन लक्ष दिलें ना. बेरोजगारी आसा थंयय लक्ष दिलें ना. आमी जेन्ना पक्ष स्थापन केलो तेन्नाच आमी सुरवात केली की 80% प्राधान्य प्रायव्हेट सेक्टरांत गोंयकारांक मेळपा जाय. आमी होच विशय आमी लावन धरताले आणि आमगेले तो चालू आशिल्लो. आज आमी सरकारी कर्मचाऱ्याचे प्रश्न घेताले आणि सरकारी कर्मचाऱ्याच्या चड करून हाऊस बिल्डिंग एडवान्स हे जाताले आणि जे ह्या सरकारान सरकारी कर्मचाऱ्यांचो विश्वासघात करून ते अर्धार बंद उडयले तांकां त्रासां उडयले. ज्या पर्येकारान एक चिंतिल्ले की सरकारी कर्मचाऱ्याक आपल्या रावपाक एक बरें घर मेळचें आणि तेगेलें मन शांत उरचें आणि तितूंतल्यान सरकारी सेवा दिवपाक बरी जातली लोकांक ते ताणें ह्या सरकारान अकस्मात मध्ये बंद उडोवन तांकां सगळ्या त्रासांत घातला. हांव आतां ताका अधिकृतरित्या पक्षाक घेतिल्लोच आसा. हांव विजय वरवाडे मागता की ताणें आमचे सगळे सांगचे की ताका पक्षाक घेतकीर आमी हाजे फुडें आमी कशी वाटचाल करतली ताची सविस्तर. मोहनदासान सांगला त्या विशयी एम्प्लॉयमेंट हो आज तरुण पिळगेक गोंयांत सगळ्यांत व्हडलो इशू आहा. सरकार एम्प्लॉयमेंट दिवंक पावना म्हणून खूब जाण पोर्तुगेज पासपोर्ट घेवन गोंय सोडून वतात. ते भायर वचून थंयच्यान ओपिनियन दितकर गोंयच्या सरकाराक ती दुखता आनी मागीर ते तांकां लंडनकार म्हणटात. पयलीं मूळ इशू म्हणटा तो असो की सरकार अपयशी ठरला लोकांक नोकऱ्यो दिवपाक. सरकार नोकऱ्यो विकता आनी सरकार फटीच्यो प्रॉमिसीस दिता. आज 10,000 नोकऱ्यो म्हणून ज्यो मुख्यमंत्री प्रॉमिस करता ही एक इलेक्शन जिल्हा परिषद इलेक्शना खातीर आणि म्युनिसिपालिटी इलेक्शना खातीर ही एक प्री इलेक्शन गिमिक आणि काही नाही. आनीक हे तर 10,000 जॉब झाले. आज सिच्युएशन कितें आसा? आज सिच्युएशन सॅलरी फारीक करपा खातीर सरकार लोन घेता. अशे परिस्थितीन सरकार नोकऱ्यो नव्यो करूंक शकतलो आनी कोण हांकां एप्रुवल दितलो? आणि दर दिता जाल्यार जे 5,000 कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉईज आहात खूप डिपार्टमेंटांनी तांकां पयलीं परमनंट करपाची गरज आहा. तूं नवे खंयचे घेता? नवी मतां घेवपा खातीर नवे घेता आनी फाटल्या आहा तांचे कितें करपाचें? ते गोंयकार न्ही, ते गोंयचे तरुण पिळगी न्ही ती.
हो एक इश्यू म्हाका दिसता खंयच्याच पक्षान सिरियसली हाताळूंक ना आनी आमचो पक्ष हो एक प्रोग्रेसिव्ह रिजनलिस्टीक पक्ष आनी पक्ष जावचे पयलीं पसून आमी हाजे पयलीं 80% एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेट सेक्टरान गोंयकारांक मेळचो हो डिमांड करपा खातीर आमी सिपलाचे भायर एज्युकेशन केलां. हांव मंत्री आसतना हांव फोर्स हांव लेबर डिपार्टमेंट म्हजे हांव फोर्स करतालो तांकां की गोंयकारांक घेवंक जाय आनी गोंयकारांक प्राधान्य मेळटालें म्हळ्यार प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणटा तो हो आमचो एक मेन एजेंडा. हाजेच खातीर आमकां दिसता की आज नव्यो नोकऱ्यां खातीर आनी आसा ते मनीस जे सर्विसीन आहात कॉर्पोरेट सेक्टर आनी गव्हर्मेंट एम्प्लॉयमेंटाचेर तांचे हित राखपा खातीर आमकां एक सेल एक फ्रंट एम्प्लॉईज फॉरवर्ड म्हणटा ते घडोवपाची गरज आहा आनी ते करपा खातीर आज आमचे भितर बाब जॉन नाझारेथ हो जो एक्स गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट हाका आमी पार्टीन भितर घेतला आनी ताका आमी हे एम्प्लॉईज फॉरवर्डाचो कन्व्हिनर म्हणून अपॉइंट करतले. आमचो पॉयंट असो आहा तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की हरियाणान बीजेपीचो युतीचो सरकार आहा. बीजेपी आनी दुष्यंत चौतालाचे पार्टीचो युतीचो सरकार आहा. थंय तांणी 80% एम्प्लॉयमेंट फॉर लोकल्स इन द प्रायव्हेट सेक्टर अँड 100% इन द गव्हर्मेंट सेक्टर हे तांणी कायदो हाडून स्टार्ट केल्लें आहा. हे गोंयांत हो सरकार हाडूंक कित्याक सोदना कित्याक हो सावंतवाडीचो सरकार म्हणून काय कितें हो प्रश्न आहा. जो सरकार दोडामार्गाक गोंयांत भितर घालूंक सोदतालो ताका गोंयचे पडूंक ना म्हणूनच तो गोंयकारांक आनी गोंयचे तरुण पिळगेक प्राधान्य दिवंक सोदना नोकऱ्या खातीर. जे बीजेपीक मतां मारतले म्हणून प्रॉमिस करतात आनी जे आपले मत घाणात दवरतात ताका एक प्रॉमिस करून ताका फटोवपाक हे नोकरेची प्रॉमिस मुख्यमंत्र्यान केल्ली आहा. ह्या बॅकग्रावंडाचेर म्हाका दिसता की आमी एक वी आर सेटिंग द टोन फॉर अ मॅनिफेस्टो प्रॉमिस, a manifesto promise in which 80% employment for locals will become a law if we come back to power and 100% in the government sector. ह्या दिसांनी तुम्ही पळयलां आसतलें की एक सब रेजिस्ट्रार लामाणी म्हणटाचे एक हे व्हायरल जाल्लें आहा कितें एक ऑर्डर ताणें पास केल्ली. दर अश्यो हायली पेड नोकऱ्यो सरकारी नोकऱ्यो दर नॉन गव्हर्नरांक वचूंक लागल्यो जाल्यार गोंयचे पिळगेचे गोंयचे तरुण पिळगेचो फुडार कितें आनी गोंय म्हणजे कोणा खातीर हो प्रश्न उठला. आनी म्हाका दिसता ह्या सरकारा कडेन ह्या प्रश्नाचें उत्तर ना. एक सिस्टमॅटीक अप्रोच एम्प्लॉयमेंटा कडेन करपा खातीर आनी ताजेर एक सारको विचार जावन एक थिंक टँक कशी तयार करपा खातीर आमचो हो पयले पावल आहा आनी ताजे खातीर आमी ताका भितर घेतिल्लो आसा. HBAचे मोहनदासान सांगलेले भशेन HBAचो इशू आज मेरेन खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन गोंयांत सिरियसली घेवंक ना. 55,000 गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज गोंयांत आहा. HBA म्हणटा तो इशू असो की इट इज अ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, ब्रीच ऑफ फेथ आनी एक विश्वासघात की जो मनीस एक घर बांदपा खातीर फुडें सरता ताका मदींच ताजें हें काडप दुसऱ्या खंयच्याय प्रदेशांनी जर गेलो जो मुख्यमंत्री शो मारता की आपल्या इंडिया टुडेचे अवॉर्ड मेळ्ळा ताणें हो प्रश्न पयलीं करूंक जाय आपल्याकूच की दुसऱ्या प्रदेशांनी जेन्ना एक स्टिम्युलस पॅकेज दिल्या चड करून गव्हर्मेंट एम्प्लॉईजांक HBAचेरूच स्टिम्युलस पॅकेज म्हळ्यार तांकां एक पॅकेज दिल्या ऑफ कन्सेशन्स. हांगा परतें कन्सेशन मेळत ना मदींच हाफ वे तूं स्किमूच बंद करता. अशे परिस्थितीन खंयचेय एडमिनिस्ट्रेशन ते अवॉर्ड जे मेळ्ळा ते अवॉर्ड हांव गोंयकार आय एम ऑल्सो प्राऊड ऑफ गोवा बट नॉट द वे इट इज बींग एडमिनिस्टर्ड. आय एम क्वायट शुअर द अवॉर्ड इज बीन बॉट. दिस इज माय चार्ज दॅट द अवॉर्ड इज बीन बॉट. ह्या दिसांनी PR एजन्सीज खूब भोंवतात. एक नवो पक्ष आयला आनी ताजी ती होल्डिंगां लागल्या हें तुका कळटा कितें वॉट इज दिस इज जस्ट अ ट्रेलर. फुडें कितें जातलें तें विचार करता की आतांच जर हें इतलें जाल्यार फुडें देर वील बी अ पब्लिसिटी ब्लिट्झक्रीग
की गोंयकार आपले तकलेन विचारूच करूंक पावचे न्ही हो तांचो प्लॅन आहा आनी हो प्लॅनान आमचो सरकार आनी रुलींग पक्ष बीजेपी हे सारको एक मेन सूत्रधार असो हे सगळ्या प्लॅनान आहा कित्याक लोक जर विचार करूंक लागले हे सरकार पळय वन डिजिटान उरपाचें कन्फर्म जाल्लें आहा आतां लोकांक कशें तरी घुसपावप हो प्लॅन आतां चालू आहा ह्या प्लॅनान गोंयकारांनी घुसपुचें न्ही आनीक सगळे थराचेर आशिल्ले गोंयकार मोहनदासान सांगला ते भशेन इट इज नॉट ओन्ली communities. It is also a struggle of class. The working class, the employees, people who get themselves educated, who want to go into IT industry, who want to go into biotech industry. फाल्यां व्हडले IT पार्क सांगिल्ले आहा येतले म्हणून एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्ट जावपाचो आहा नोकऱ्यो कोणाक लागतल्यो गांधी मार्केटांतल्यान हे जातल्यो डिसायड जातल्यो काय स्थानिक पेडणेकारांक नोकऱ्यो मेळटल्यो आनी खंयच्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो सान्न मारपाच्यो काय ऑफिसर पदाचेर मेळटल्यो कितल्यो नोकऱ्यो आसा कितल्यो नोकऱ्यो त्यो गोंयकारांक दितात कितले कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचे आनी कितले कॉन्ट्रॅक्टर आंध्राचे GMR म्हणटा तेजे रोल कितें आहा हे सगळे हाचेर विचार जावपाक जाय आनी विचार करूनच उलोवंक जाय इलेक्ट्रिसिटी म्हणून एक इश्यू घेवन सगळें गोंय सोंपना इलेक्ट्रिसिटी फुकट दिली म्हणून ताका वचून एक उत्तर रिजनलिस्टीक उत्तर आज जे तेलंगणा TRS सांगता इट इज गल्ली बॉयज वर्सीस दिल्ली बॉयज म्हणून त्या विशयी आमी हे गल्लीचे बॉयज येता ते सगळे दिल्लीचे बॉयज पयशे घेवन येतात ते आमचे उत्तर तशें आसतलें आनी शिकिल्लें उत्तर आसतलें टू ऑल इश्यूज कन्सर्निंग गोवा म्हणून हांव बाब जॉन नार्जाराताक स्वागत करता आमच्या पक्षान आनी मागता की गोंयचे जनतेन चड करून गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज जे आहा ते आनी कॉर्पोरेट सेक्टरान एम्प्लॉईज जे गोंयकार आसात आनी ताजे संपर्कान रावचे खंयी ताका अन्याय जाता ताका न्याय दिवपा खातीर आमी आसतले आनी ताजे खातीर एक स्पेशलायज सेलूच आमी घडयल्लें आहा न्याय दिवपाक आनी गोंयकारां खातीर झगडूपाक थँक्यू एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीत सरकार जो सिरियस ना हे कळटा 10,000 नोकऱ्यो 25,000 नोकऱ्यो आणि पयर तुम्ही हे जाल्ला जाल्यार की मंत्रिमंडळाच्या बैठकीक एक गव्हर्नमेंटान निर्णय घेतला की गोंयात जे इंजिनियर आहात भरपूर इंजिनियर बेकार आहात सो त्या इंजिनियरासाठी गव्हर्नमेंट PWD कॉन्ट्रॅक्टरांक 10 लाख मेळटले आणि ताका काय करपाची गरज पडची ना EDC ताका फायनान्स करतो तुम्ही ऍडव्हर्टाइज केली त्याची नजर मारलेल्या कळली की 10 लाखाची टेंडर गव्हर्नमेंट काढना सो हाजो अर्थ कसो की तुका बरें जेवण दिता म्हणून सांगून ताटां काय वाडोवंक ना 10 लाखाची टेंडर आयली जाल्यारच ताका मेळटले 5 लाखाची टेंडर आयल्यारच ताका इंजिनियर मेळटले तू 10 लाखां काडना तू काटे 1 कोटीची 2 कोटीची 5 कोटीची सो हे फक्त गिमिक करता आनी भुरग्याक फटोवपाचें की बाबा पळय EDC फायनान्स करतले तो टेंडर काडलो म्हणल्यार तू घराडेन जेवपाक पोवप आनी काय ताटां वाडोवंक ना अशी परिस्थिती आहा हांव चड हाजेर हें करनासतना आमच्या जॉन बाबाक सांगता की ताणें आपल्याले सांगले की पक्षाक कितें आयलां आनी तांगेर फुडली वाटचाल हांव हे पक्षान येवपाचो कारण सांगचें म्हटल्यार आतां गोंयांत आमी तुमी पळयलेलें आसा कितले पक्ष आहा काँग्रेस आहा BJP आहा ओ जावं ते आम आदमी MG आहा पूण जेन्ना हो HBA इश्यू तुमकां खबर आहा जाल्यार म्हाका हांव नको HBA इश्यू म्हणजे कितें हाऊस बिल्डिंग एडवान्स जे फ्लॅट घेवपाक वो घर बांदपाक जे सरकार लोन दिता तो 2% इंट्रस्टाचेर दिताले आनी ते कॅल्क्युलेशन करून ताका कितलो हे जावं लोन इन्स्टॉलमेंट कसो बसता टेक होम सॅलरी कितली आसता तेजी घराचे मेंटेनन्स आसूंक जाय न्हू ताची फॅमिली मेंटेन जावंक जाय हें सगळें कॅल्क्युलेशन करून तो लोन दिताले पूण सरकारान देरेफेन कितें केलें हे रेट ऑफ इंट्रस्ट पळय वाडयलो ही स्कीम विथड्रॉ केली तेन्ना हो टेक होम सॅलरी आहली जो आपल्याचे घर खर्चाक लागून ते पळय स्पेंड करपाक पळय थोडो पार्ट उरतालो ताचेर एनक्रोचमेंट केलो म्हणून घरा व्हरपाचो पगार पळय आसलो तो जरी तर उणें जालो वो थोड्यांक ना जालो सपोज सारको झिरो हेजेर येयलो जाल्यार हे एम्प्लॉईज कोत्तले कितें म्हणून म्हाका जायते जाण एम्प्लॉईज एप्रोच जाले आनी तेन्ना हांवें पयलें हांवें तांकां डायरेक्ट केलें
गोवा फॉरवर्ड पक्षा लागीं वच म्हणून आनी गोवा फॉरवर्ड हो एकूच पक्ष आसलो जाणे हो इश्यू लावून घेतलो आनी तांकां एम्प्लॉइजांक सांगलें आपण घेता हो इश्यू आनी हो इश्यू रेज करून तो कोर्टान केस फायल करपाक जायते मदत केली. तेका लागून म्हाका दिसलें की जरी तर गव्हर्नमेंट सर्वंट्स वो जरी तर प्रायव्हेट एम्प्लॉईज वो जे वेगवेगळे हितून आसा आमचे कॉर्पोरेशनांनी आसा तांकां जरी तर न्याय मेळटलो जायते बदली ड्रायव्हर म्हण केटीसीन अपॉइंट केल्ले आसा तांकां रेग्युलरायज करीत ना गव्हर्नमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान टेम्पररी सर्व्हिस स्टेटसाचे मनीस आहा तांकां रेग्युलरायज करिना. कॅज्युअल एम्प्लॉईज डेली वेज एम्प्लॉईज आहा तांकां रेग्युलरायज करिना. पूण 10,000 वेकन्सी घेता म्हणटात घेवच्यो हांव ना म्हणना पूण तेंकाय पयलीं रेग्युलरायज करूंक जाय न्हू. बालरथ हातून एसिस्टंट म्हण आसता बालरथ ड्रायव्हर आनी एसिस्टंट ताका 5,500 रुपीज सॅलरी दिता पर मंथ. With 5,500 I want to tell the government that you yourself is violating the provisions of Minimum Wages Act. This is not fair. So employee जरी तर खोशी असलो न्हू ताचे घर बरें चलता सोगली त्याचे काम आनी जेका लोक एप्रोच जाता पब्लीक तेका एप्रोच जाता ते पब्लिकाकूय फ्रेंडली सर्व्हिस मेळटा आनी हे जर सगळें जालें जाल्यार सोसायटीन न्हू फेरनस येता वय बरी आसो येतलो सगळ्यांचे तडार. पूण हे गव्हर्नमेंटान हे जेन्ना हाऊस बिल्डिंग एडवान्स विथड्रॉ केली HBA विथड्रॉ केली तेन्ना म्हाका हर्ट जालें. दुसरें म्हटल्यार DDSSY कार्ड स्कीम आसली हेल्थ कार्ड तितून कितें जातालें जरी तर एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आपल्याक बरो स्पेशलायज ट्रीटमेंट जाय म्हणून प्रायव्हेट हॉस्पिटलान वयतालो जाल्यार ताका ऑप्शनल स्किमीन ताका तो बेनिफीट मेळटालो आनी हो आमी झगडूनच घेतलो जेन्ना म्हाज्या लिडरशिपान आमी तो झगडूनच घेतलो. पूण हे गव्हर्नमेंट जे जावन सारखे इनसेन्सिटीव पळय जाल्ले आसा तुम्ही पयलो खंयच्याच इशूवाचेर तांचे येना लक्ष ना गोंयकारांचे ते इनसेन्सिटीव गव्हर्नमेंटान तेंय काडून उडयले. कित्याक काय म्हटल्यार मिसयूज जाता म्हणटा. अरे मिसयूज जाता जाल्यार कंडक्टर तुमचे कडेन आहा एक्शन घेया कोण मिसयूज करता ताजेर सगळ्यांचेच काडटा बेनिफीट हे सारकें न्हू. म्हणटच हे सगळे विचार मनान धरून हांवें एक निर्णय घेतलो. हांवें पळयलें खंयचो पक्ष हे आहा सिन्सियर आहा टुवर्ड्स वर्किंग क्लास म्हणजे सगळे येले जे कोण शॉपांचेर काम करता तांकां लेगून कितें ते प्रॉब्लेम्स आसता आनी ते प्रॉब्लेम्स घेवन ते वयतले कोणा कडेन कोण तरी एक सोर्स जाय. म्हणटकूच जरी तर सोसायटीन बरी शांतिकाय जातली सगळ्यांक फ्रेंड हे जातले मनाची शांती सूख मेळटले जाल्यार एम्प्लॉईज कॅटेगरी आहा पळय ताजे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंकच जाय. ते विचार करून हांवें आनी हो इश्यू पळय हे पार्टीन गोवा फॉरवर्डान हो लावून घेतलो तेन्ना हांवें विचार हे केलो की हो पक्ष आनी दुसरें म्हटल्यार हे पक्षाची लिडरशीप गोंयची आहा आनी गोंयची लिडरशीप जाल्यार यंग आहा आनी जी लिडरशीप कितें करूंक शकता पळय तसली न्हू हेंचे भाशेन जे सगळ्याक आतां तुमी पळयलेले आसा कशें क्रिटिसिजम जाता पळय ते हे लिडरशिपाक खंयचे हेजेर पावले ते सगळ्यांक खबर आहा तेजेर आनी आमी चड उलोवचे न्हू. पूण आमचे पार्टी कडेन लिडरशीप आहा पळय ती दुसरे पार्टी कडेन खंयचेच ना. हे सगळे विचार करून आयज हांव गोवा फॉरवर्डान हांवें प्रवेश केला आनी म्हाजी इच्छा आसा की वर्किंग क्लासाक लागून नॉट ओन्ली गव्हर्नमेंट सर्वंट ऑर पीपल वर्किंग इन कॉर्पोरेशन्स schools or everywhere I will try my level best to solve their problems along with my party leaders. Okay. Has he been promised as far as assembly elections is concerned or something like that? What is that? Has he been promised any constituency as far as assembly elections are concerned? Everything is not election related. No, because this is the election year now. No, this is election year, but this is first of all, when we are asking votes of government and corporate sector employees, we cannot look at a constituency. We have to look at 40 constituencies. There are 55,000 government employees from mostly all the constituencies. We want to touch each and every one of them. We want to instill in them a sense of responsibility towards Goans. Not that all government employees are good. They also are, some of them are corrupt. Some of them are also troubling people at the behest of political bosses. So it is not that we have come to only fight for them. We are also come to see that
people get justice from them. And they are not unjustly treated by the government or their bosses. There is a very clear thing of transfers. Transfer policy म्हणजे आहा ती कितल्यान within the तालुका जावपाक जाय. आज स्टायल आहा चड करून मांद्रेच्या नात्यान सुरवात जाता ती मांद्रेचो मनशा करून काणकोणा घालप म्हळ्यार ताका असो त्रास दिवप की ताणें दिम्यांनी त्या आमदारा बरोबर येवप आनी अशे मनीसूच आसा स्पेशलिस्ट आहात हो खरो व्हायरस व्हडलो गोंयाक तेका लागला तो कळ्ळें तुका न्ही. So this virus we have to get rid of first. It is bigger than COVID. Breaking somebody's सारखी मनस्थिती ताची काबार करप ताजे म्हळ्यार हेच कुरासांव फ्राक करप ट्रान्सफर करून हॅरेसमेंटान हे जे सरकार करता ते सरकाराचे विरुद्ध आवाज उठोवंक जाय. So he is from Mercedes, Santa Cruz, but it is not about only elections. Yesterday I have criticized one political party for having come into the scene only for elections. We have not only come for elections. We are talking about saving Goa. Saving old Goa is saving Goa, is saving the heritage of Goa. Why no political party is talking about it? Why no political party is talking about this planning area being extended to Ella, going up to the borders of Kolni, 100 meters from the Sir Cathedral, when it's a World UNESCO Heritage Center. So I am today writing a letter to the UNESCO complaining about this Goa government's proposed plans to increase the planning area and touch it and see that, sort of a national capital region of Noida and Gurgaon happens in old Goa by making it a state capital region. Greater Panjim म्हणून आहा पळय ते तालिगांव मेरेन बरें आसलें. आता जर ते ग्रेटर पेंजिम म्हणून सगळे फुडें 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 वचत रावले तर गांव खंय उरले रे. गांव उरतले गांवाचो कॅरेक्टर उरतलो गोंयकारपण उरतलें. सो हाजेर कोणें तरी उलोवंक जाय रे. सो दीज आर इश्यूज अबाउट सेविंग गोवा फॉर पोस्टॅरिटी, नॉट ओनली इलेक्शन्स. Do you feel that when you talk about old Goa, as a Minister for Archives and Archaeology, once you had thought of Stopping the middle. Yeah, that's for middle and all. See, that time the clear thing was I had moved all the files. You ask Blossom Midera, who is the director of archives. Even the work to be given to GSIDC to make it cobbled street, so that it is only used for pedestrian purpose, was finalized. We even had a discussion with the national highways because of the road which goes in between. And it was decided that only VIPs, very VVIPs, only if they come then it would be another like आता तुका विमानतळ बी कशें येतात ते बॅरियर्स ते इरेक्ट करप हें जाल्लें. पूण थंयचे थोडे स्थानीक राजकारणी जे आज बीजेपीन आहा तांकां तांचो गाडे चलोवपा खातीर तांचे ते मदीं येताले. Even the church was favoring this, but the government did not favor it. Now it is I urge the new minister to complete what I had started. Then we will see his commitment to the Goincho Sahib, to old Goa. ताका तर आसा खरें गोंयकारपण भितर कितें तर ताणें आमी जें कितें सुरवात केला तें सोंपोवन दाखोवचें. Okay. Another issue is that in the last few days back, in an NCP public meeting, Mr. Praful Patel had said that it was not Goa Forward. We know that Goa Forward was there ready to form the government, but it was the Congress who kept on delaying, and otherwise their government would have come. Everybody has been criticizing him for the past so many years. But tumi delay kelle, tumi delay. What does this statement from Praful Patel shows? See, from the time my party was formed on the 23rd of January 2016 till date, which is November of 2020, it has always been my endeavor to unite, to keep the BJP out. When we formed the party, that was the endeavor. And today, it is also the endeavor. Now, the whole world knows who fielded candidates against whom. How many candidates did I want to field? Only 4. Discussion what was held in the Congress war room in Gurudwara Rakabganj Road.
how they kept us hanging there. I am a witness. The other witness is the Greater Pendium chairman. Takai Vizartoy Ashilo Delaine. And Praful Patel took us to his house because he's got a house there. I don't have a house there. And the Kurkuda alone. ते सगळे आम्ही पळयले. ताजे मागीर इलेक्शनाक कोणे कोणाचे कॅन्डिडेट घाले. शिवोले ताका ताजो कॅन्डिडेट टायमार पावलो ना. पूण ताणें इंडिपेंडंटाक सपोर्ट केलो. तर दिस इज ऑल हिस्ट्री. इट कॅनॉट बी तुवें विजय येवन घालो म्हूण सांगूं जायना ते. काँग्रेसीन वोटींग जालें ना डिसायड करपाक. जालें मरे वोटींग जाल्लें मरे लिडर डिसायड करपाक. केन्ना हाजे पयलीं तुवें आयकलां वोटींग जाल्लें म्हणून. राणो केन्ना इलेक्शनाक उबो राविल्लो विदीन CLP. कितले जाण मुख्यमंत्री जाल्लो राणो. कितले जाण वोटींग जाल्लें. दिगंबर मुख्यमंत्री जाल्लो तेन्ना वोटींग जाल्लें. मागीर वोटींग करपाचें आनी वोटींग करूंक कितलो टायम लागता. 5 मिनटां जाता मरे तेका. कितले जाण आसले ते 17 मतां मेजपाक कितलो टायम लागता. ताका इतली वरां कितें कशी लागली. कोणाक जाता हे सगळ्यो खबरो. पूण म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू जॉइन इश्यू. Neither do I want to take the cue from Mr. Praful Patel to start some sort of a new thing. I still believe that all forces who are wedded to secular ideology, to taking Goa forward, should come together. And there is a space for everyone. It cannot be lone wolf strategy. It has to be together. And the people of Goa want to see an alternative to this corrupt anti-Goan government that is there. Keeping too many people in the fray only means that we are not giving the people a clear alternative. Which is why we are not expanding recklessly. We can expand if we want to, but we are responsibly doing it by respecting the sentiments of the people. I supported Manohar Parrikar because I was pushed to the wall, because I had no other option then. They wanted to even form a government by keeping us out and by breaking the MGP at that stage, at the first stage itself. What was happening in the Congress camp is also known to me. I have been Youth Congress President of the state. I have been General Secretary of the Congress Party for years. Many of their MLAs have come to my house regularly every day. So, थंय भितर कितें जाता तें कळपाक हांव कितें अज्ञान न्ही. म्हाका सगळें भितर खबर आहा तांचें. ते कितें करूंक सोदताले तेंय खबर आशिल्लें. एक ऑप्शन आशिल्लें गांधी जावपाचो की बाबा म्हाका असो केलो आनी काकुटीन लोकांक सांगपाचो पळय म्हाका फटयलो म्हणून. हें करपाचें नाजाल्यार एक कितें तरी करून दाखोवपाचें. तें करून दाखोवपाचें आमी केलें त्या टायमार. चूक आमची जाली की हो जो सावंतवाडी सरकार आयलो तेन्ना आमी भायर सरूंक जाय आशिल्लें. ते भायर सरले ना. ही आमची चूक जाली. आमी लोकां कडेन खूबदां माफी मागल्या. तें हांव एडमीट जाता. पूण जो सरकार हाडलो आनी ताजे खातीर हें जाता म्हणलें पळय तें आय डोंट एडमीट. ऑन द कॉन्ट्ररी आय फील दे पुश्ड अस टू द वॉल thinking that their only concern was to keep us out. My question to the Congress is this. 3 आमचेर कॅन्डिडेट घाले न्ही. 4 घाले. 4 जाण आशिल्ले आमी. 3 निवडून आयले. आमी जर 3 पडिल्ले कोण येवपाचे. सांग मरे. तो जो स्पोक्समॅन दुकानाचे भायर तुवें ताजो व्हिडिओ काडला दुसऱ्या दिसा. तें दुकान ताका उगडूं करचे पयलीं उत्तर दी म्हूण सांग. तो जो मायग्रेट जाल्लो दुसरे कडेन उबो राविल्लो जिखपाक राविल्लो काय कोणाक उडोवपाक राविल्लो. आमी खंय उडोवपाक रावूंक ना कोणाक. आमी जिखपाक रावल्या. आनी आमी जर पडिल्ले तिगूय जाण कोण येताले. कोण येताले रे. बीजेपी येताली. सो तेन्नाचे गोंयचे काँग्रेसीक बीजेपी आयिल्ली जाय आसली. हें डडडीत क्लियर आहा. आनी सगळे गोंयचे जनतेन हाचेर विचार करचो. अरे आमचेर कॅन्डिडेट घाले पळय. आमी पडून काँग्रेस येताली. Congress is even a close second. It is a distant third. Distant. The whole world knows that they contested to split the vote. And I know this, Fathodekar know this for 3 times elections now. 1 municipal election and 2 assembly elections. आम्ही सगळं पळयता तांचे जॉईंट वेंचरचो. तो जॉईंट वेंचर फातोर्डाचो मॉडेल ताणी गोंया व्हरपाक केलो. तूं उसळटा जाल्यार उसळटा म्हणून. आनी फुडें बी अशें जावंक शकता. हें जावचें न्ही म्हणून हांव मर्यादेन रावन संयम पाळून उलयता. आज मेरेन नथींग इज लॉस्ट. नवे वर्साक गोंयांत एक विकल्प जाय.
गोंयकारांक एक ऑल्टरनेटीव जाय आनी गोंयकारांक एक टेंजिबल ऑल्टरनेटीव जाय. गोंयकारांक व्हडले हे नाका होल्डिंगां. कितें रे होल्डिंगाचें नांव आहा तें कोण कोणाक वळखत ना. फक्त मिडियाक वळखत ना. म्हजो प्रश्न आहा मिडियाक, अरे कितें म्हणून तुमी जालां? यू ऑल आर लुकिंग लायक रिपब्लीक टीव्ही मरे. कितें हा मातशें कितें तरी धरा मरे. यू आर द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. You cannot be bought overnight just because somebody brings money from Delhi. मातशें हे तकलेन दवरुचें. आनी हे जे मिडिया आसा पळय इज नॉट ओन्ड बाय पब्लीक, नॉट बाय स्मॉल पीपल, इट्स ओन्ड बाय बिग पीपल. व्हडले व्हडले मायनर ते हे मरे तुमचे सावकार मरे. तुमकां दिल्लीवाले येवन घेवंक शकता अशेंच. आतां ताका एक एजन्सी मेळ्ळ्या आमचे सावंतवाडीक. हे आता सगळे येता पळय प्रायझां बिझां मेळटा ती ओगीच न्ही. इफ यू ऑल फॉलो द प्रॉपर न्यूज यू जस्ट चॅक. एक म्हयनो पयलीं एक कसली म्हणटा तरी ती एजन्सी, कसली एजन्सी म्हणटा ती PR एजन्सी गव्हर्मेंटान हे घेवपाची केल्ली. ही सरकाराची PR एजन्सी फाटल्यान पासून गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणून येता पळय आमचें अशें येता पळय अशें कालच्यान येता पळोवना तुवें. ते PR एजन्सीन सजेस्ट केलां की हो मातशें सावंतवाडीक लेप लावूंक जाय. हे लावूंक जाय म्हणलें कितें पॉलिश कळ्ळें तुका न्ही. हे सगळें गोंयकारांक खरें कळटा. आतां हांवें जें तुका सांगलां 2017 कितें जालें इलेक्शनाच्या टायमार आनी पोस्ट इलेक्शन कितें जालें सगळ्यांक खबर आहा. ताजे मागीर 2019 10 जाण गेले. 10 जाण गेले काय 10 जाणांक विकते घेतले नुस्त्या भशेन बाजारांत. नाशिकूच घेतले कशे 10 बांगडे अशें घेतले काय म्हणून. नाजाल्यार उलयना कशें रे. आतां परत ते VVIP हें आसतालें आयरिशान ते क्रिटिसायज केलां VVIP मीस कशें आसचें काय म्हणून. मे बी आय ऑल्सो हॅव टू रिथिंक गोईंग देर. नाजाल्यार हांव वचपी स्वता. तेन्ना आसचें ना हे सगळे फात मारून आसतले म्हणले मिसाक. आनी ताजे गरजेचे सायडीन 100 मीटर बिल्डींग येवपाक दिवपाकूय ताजेर ऑपोजिशन ना आमचें. कितें उलयताले हांचे कडेन हे बांगड्यांक विकते घेतल्या होलसेलीन. कंप्लीट होलसेल घेतल्या. आमकां कोणें विकते घेवंक नाशिल्ले. आमी आसतना बीफ बॅन म्हणून जाल्लें. नॅशनल बीफ बॅन डिक्लेअर जाल्लो. पर्रीकाराचेर प्रेशर घालून आमी परते करूंक लायले. आमी आसतना वेली केस जाली. एक फादर जाणटे फादराचेर अटेम्प्ट टू मर्डर केस घाल्ली. 5 वर्सां बेंजामिनान नाक घश्टिलें आयकूंक ना कोणें. ते आवेडतान मंत्री आसलो तांचे बरोबर. आमी आसतना 1 म्हयन्यान आमी ती केस विड्रॉ करपाक लायली. सो पर्रीकाराचेर आमी प्रेशर आशिल्लो आनी हो प्रेशर बेनिफीट आसलो मायनॉरिटी कम्युनिटीक आनी चड करून सेक्युलरिझम राखपाक गोंयांत. मुसलमानांकूय फायदो आशिल्लो आनी सगळे गोंयकारांक फायदो आशिल्लो. बारीक समाजाक फायदो आसलो. भंडारी समाजाचे 2 मंत्री आमचे आसले BJPचे नाशिल्ले. सो सगळे जातींक सगळे समाजाक आनी क्लासीस म्हळ्यार जे गोंयकारांक बारीक लोकांक आनी जो एम्प्लॉयमेंट मेळूंक जाय वो गोंयकारांक मेळूंक जाय. स्थानीक लोकांक प्राधान्य मेळूंक जाय म्हणून आमी झगडटाले. सो वी डीड नॉट गो देर फॉर प्रायवेट गेन. वी डीड नॉट गो देर फॉर पर्सनल बेनिफीट. ओके वी वेंट बिकॉज ऑफ पॉलिटिक्स अँड पॉलिटिक्स इज ऑल्सो अबाउट इगोज. आनी हांवूय मातसो तसो तितलो शांत जावंक ना. ते 3 वर्सां पयलीं आनी गरम जातालो दिसी. आतां मातसो थंड जालो आसतलो इल्लो. पूण फूल थंड जावंक ना रे आमी. खूब पक्ष आसा ते थंडार चलतात. थंडार कांय चलचें ना ते आतां. असल्यांक जर उडयतले जाल्यार सगळे एक जावंक जाय. सगळ्यांनी फायट मारतना तकली चलोवंक जाय. आनी आमी तकली चलोवन तांकां विकत दितात. इवन गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजांक आतां आमी एक चान्स दिल्लो आहा की तुमकां जर थंय हॅरेसमेंट जाता हांगा या. पुलीस डिपार्टमेंटाक हांव सांगूंक सोदतां तुमकां केसीस घालूंक जायतात ते डबल ट्रॅकिंगाचेर. कितलेच पुलीस वाल्यांक खबर आहा की डबल ट्रॅकिंग एंड कोल इज कनेक्टेड म्हणून. काबराल जे आज उलयतात की आय एम अगेन्स्ट कोल बट आय एम फॉर डबल ट्रॅकिंग. कितें तें कितें म्हणून समजता. गोंयची लिटरसी रेट कितली आहा रे. आमी कितें UP डबल ट्रॅकिंग एंड कोल इज कनेक्टेड. डबल ट्रॅकिंग करून कोण गोंयकार येना हांगा फास्ट येवंक सोदना ट्रेनीन. येता ते फक्त बिहारी गोंयांत ट्रेनीन. गोंयकार तो विमानान नाल्यार बसीन.
फक्त डबल ट्रॅकिंग करता कोळसो हाडपाक आणि कोळसो स्टीवडोरिंग करता मिलिंद नायकाची कंपनी. मुख्यमंत्री सांगता आपण पोल्युशन आता चेक करतलो, इतले दीस कितें करतालो? मुख्यमंत्री हे सांगताना दुसरे म्हणटा हे ऑल दिस इज ऑल अबाउट पॉलिटिक्स म्हणून, हे ऑल अबाउट इलेक्शन्स. तर तू इलेक्शन म्हणटा तर तू आनी पोल्युशन कंट्रोलाक कितें विचारतो? पोल्युशन कंट्रोलाक मॅनेज करतलो तू. केस कशी हाडली पळय, JSW कडेन केस कशी हाडली, स्टे कशी मेळ्ळी तांकां, कितें जालो तुजो आदवोगाद, एजी खंय गेलो? हा, ही सगळी उत्तरां मागूंक जाय मरे. आनी हाजे खातीर एक सक्रीय मिडिया ही गरजेची. मिडियात तर आपण गेली, आमकांय बी होलसेलान घेतले म्हणून ते बांगड्या भशेन अशें तर मेसेज लोकांक पावले जाल्यार हांव तुका सांगता, उरिल्ले गोंयकार तुका ती लायन दिसता पळय सकयल सकाळी हांगा आल्तिनेचेर वतना, मुख्यमंत्र्याच्या घरांत ती लायन नासता. भायर वचपाक लोक लायनीन आसतात पासपोर्ट काडपाक पुर्तुगेज कॉन्सुलेटान, ती लायन वाडत वतली. कोविड आसून तुजो वाडत वता, कोविड आसून तुजो लायन बंद जावना. दिस इज अ रिफ्लेक्शन of the anti-people policies of this present government. A government which cannot give a decent job to an educated Goan. And the persons who have been given a job are being harassed. That is why we have brought Mr. John Nazareth, who knows the laws, who can formulate policy to protect the interests of Goans. And चड करून हे government employees, police, हांकां जे मनान दिसता की आमी हो अन्याय करूंक जायना गोंयकारांचेर, पुलीस केसी फायल करूंक जायना म्हणून. खंयचो एक गोवन पुलीस इन्स्पेक्टरान सांगला की हे करता ते रॉंग म्हणून. हे एजिटेशन चलना डबल ट्रॅकिंगाच्या विरुद्ध, हे चूक म्हणून कोणें म्हणला? तो म्हणटा कोण? भायल्यान इम्पोर्टेड आयला तो, गोंयकार म्हणना. सगळे इम्पोर्टेडूच हाडटा हाडटले आतां उलोवपाक. तूं पळय मरे सगळें ऍडमिनिस्ट्रेशन पळय. कलेक्टर खंयचे? पर्रीकार आसतना कलेक्टर खंयचो आसलो? कलेक्टर खंयचो आसलो रे? सगळे गोंयकार आसले. साऊथ गोवा कलेक्टर वॉज गोंयकार, SP वॉज गोंयकार. आज कोण आहा? हे सगळे गोंयकारांक त्या ऑफिसांत पावचेच न्ही, हो सरकाराचो कट आहा. दिस इज अ एंटी स्थानिक गव्हर्मेंट. आनी ताजे खातीर न्याय गोंयच्या एम्प्लॉइजांक दिवपाक, वेदर फ्रॉम द गव्हर्मेंट सेक्टर, प्रायव्हेट सेक्टर, और दोज हू वॉन्ट टू कम इनटू एनी सेक्टर, तांकां दिवपा खातीर आमी हे एम्प्लॉइज फॉरवर्ड म्हणून आमी एक सेल केला आणि we want to make it proactive. Last is that since you have been following up that mother issue, yesterday CM once again said no settlement outside the court. CM is a cheat when it comes to Madhai. CM has sold his more than mother on Madhai. Can you put a defamation case on me on this? I'm clearly saying CM is a cheater when it comes to Madhai. Footing the Madhaiचे issues. किती बोलले ताणे कसो स्टेटमेंट काढलो? जो कोण आयिल्लो पळय नाव कितें ताजें, पाटील म्हणून कोण आयिल्लो, ताणे कितें स्टेटमेंट काढलो? म्युच्युअली एक्सेप्टेबल आमी करतले म्हणून. कितें उलयलो तो तेजेर? हो कसो मागीर सांगू शकता ना आमी कोर्टात? आनी केसूच येना मरे. हे दिल्ली गेला मरे, आतां परतो गेला मरे दिल्ली मायनीच्यो ट्रिपी मेजपाक. हा, ताणे सांगचे आतां थंय वचून आपण सुप्रीम कोर्टाचेर रेजिस्ट्रीन गेलो काय म्हणून. ती कंटेम्प्ट पिटिशन कित्याक येना? त्या सांगतलो एक तूं विचारता नेक्स्ट टायम येतकर की बाबा तूं गेल्लो काय म्हणून दिल्ली थंय, ते तुज्या आदवोगादांक मेळिल्लो काय म्हणून 4 म्हयने जाले म्हणून आतां कंटेम्प्ट पिटिशन घालून. उदक ना जालें थंय. आज न्यूजपेपरांनी फ्रंट पेज हेडलायन हाडल्या की म्हादयचें उदकूच ना जालें म्हणून, बेजीन देंवलें म्हणून. इतलें आसून तुजो आमी कॉम्प्रोमायज करचें ना म्हणून सांगता? खंयच्या तोंडान सांगता तूं? तो म्हाका दिसता सरकाराक दिसता की गोंयचे लोक म्हणटा ते पिशे म्हणून, अशेंच तांच्या कानान घालूं येता म्हणून, फुकट सवाय. हें अशें न्ही तें. म्हादय ताणें विकली आनी वायट दिसता की ताणेंच म्हणलें आवय समान न्ही, आवय परस व्हड म्हणून ती. जो आवय परस व्हड जी गोंयची जीवनदायिनी विकूंक शकता तो आनी कितें करतलो तो? कितें उलयता? खंयची PR एजन्सी हाका साल्वार करून घेतला सांग म्हाका? गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणून बॉक्सा बरी फाटल्यान मारली म्हणून जातलें? म्हादय परती येतली? कितें उलयता ते? विचारता नेक्स्ट टायम गेल्लो काय म्हणून सुप्रीम कोर्टाचेर रेजिस्ट्रीन, नाल्यार त्या आदवोगादाक भायलो आदवोगाद जो केला पळय ताका मेळिल्लो काय म्हणून. हा,
Yeah, thanks. Can you clarify which media house you are targeting? I'm not saying one media. Generally, you have said it's Look, I'm talking about the fourth estate. I'm talking about the fourth estate. Why? No, but are you Because targeting the everybody? issues that are of burning issues of Goa at the moment is about saving Goa for posterity. What is the issue? Coal is an issue which has come up because double tracking has commenced. People are opposing double tracking. At this time, the rate of electricity is not a burning issue. Rate of electricity is an issue for 2022 maybe, but it's not the main issue. How every newspaper in the land is highlighting this? Why nobody is highlighting Old Goa? I highlighted. Yeah. So Yeah, tell yeah. me, So how can you say the that? major mainstream media, I was the only one who highlighted it. mainstream media is highlighting Old Goa or not? Is it highlighting? Why are people who are elected? Why is the local MLA Pandurang Mudvekar, his stand not being made public? I tried. Why to- is chairman of Greater Panjim PDA not coming out open? Why are those 8 of the 10 Catholic MLAs who were sold as Bangade? Why they are not making their opinions clear? Why is the media not asking this? Am I the media? I am not the media. I am a politician. But I have certainly got a right to comment on what I can see. But And what I can see is a very diabolic plan. A diabolic plan to create a new opposition party out of nowhere, out of no individual. And this has happened last time. A man connected to Manohar Parrikar did a survey and put everywhere. किती जातात 35% मता 35% मता आखा भरून कोणाक ती आपाक आयले येऊ ना 32 सीट कितले मेळे सीट हांव गेल्लो दिल्ली तेन्ना म्हाका आमची पार्टी गोवा फॉरवर्ड म्हणजे नांव कसो जालें मरे आशिल्लें अरे आमी वी आर गल्ली बॉयज these are Delhi boys and the Delhi boys are buying you. but why? This is what is unfortunate. This is unfortunate. आणि सगळ्याकडे गोंयकारांक ताणी ते यशस्वी जाले गोंयकारांक फोडपाक जयेशाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 1800 मतां पडली म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तितलीच पडली विनोदाच्या कॅन्डिडेट आमकां जॉइन जालो पयलो नवो कॅन्डिडेट घालून तितली पडली अरे कॉमिक मरे कित्याक जालें बिकॉज द ब्लिट्सक्रीग म्हणजे उतर केन्ना हाडलें हाडलेलें कोण तो आमचो हो आशिल्लो तो गोबल्स Joseph Goebbels started a thing, repeat a lie 100 times, it becomes a truth. फोटोच रिपीट करप सत्य जाता म्हणते आनी जेन्ना इशू आहा डबल ट्रॅकिंग जेन्ना इशू आहा कोळसो जेन्ना इशू आहा ओल्ड गोवा तूं आतां इलेक्ट्रिसिटी बील कितें आनी हायलायट जाता डिबेटी जाता ताजेर ओल्ड गोवाचेर डिबेट जायना आरे गोंयचो साहेब म्हणटा मरे तुमी But I was. एडवर्टीजमेंट मागोंक एक चॅनल येतले डिबेट जायना ओल्ड गोवाचेर डिबेट जावंक ना बरें हांव फट उलयता म्हणून तरी कोणा एकल्यान सांगचें मरे अरे हो उलयता फुटींग म्हणून उलयता म्हणून 5 दीस जाले मरे आतां 5 दीस जाले उलोवन एक आठवडो जावपा आयलो सो आय एम नॉट पॉइंटिंग टू एनी सिंगल पर्सन बट आय एम पॉइंटिंग टू अ कॅन्सर दॅट इज हॅपनिंग इन द सिस्टम दिस कॅन्सर इज वी बाय द मीडिया वी क्रिएट एन एडवर्टोरियल स्पेस and win over goals. Just like that. And the BJP wants divided opposition. And unfortunately, people are not able to see it. Not that we are weak. See, he wanted to form his own party. Yet, कळून ताका एक जावे अशें दिसलें. आज मेरेन we are not closing doors on anyone. आमच्यानूय समजता आमी हांगा घालतले थंय घालतले म्हणून. आमकां घालपाक आमी एक्टिव्ह न्ही अशें न्ही. आमकां वळख ना अशी न्ही. हे जे मनीस आता हांवें पळयले हे घाले ते होल्डिंगा पावरफुल होल्डिंगा मरे सनबर्नाची पसून इतली नासता हा कितें पळय म्हणतो क्वॉलिटी पळय मरे काय बरी आय रियली लायक दिस PR एजन्सी आय थिंक द PR एजन्सी इज वर्किंग फॉर बोथ वी हॅव टू चेक इट्स वर्किंग फॉर बोथ फॉर द सावंतवाडी एज वेल एज द अदर वन हे पळोवंक जाय कशें कित्याक दे आर ऑल दिल्ली बॉयज They are not gully boys like us. We are gully boys. Secondly, that issues when somebody is when we want to have the reaction, you all are not available. Now, I always see, boss. This Between is two, where the between perfect 2 point and is. 4 in the afternoon, I sleep. If I become chief minister of Goa, I will make Goa sleep.
between 2 to 4. This is called Sushagad, and it's good for the heart. I am available, not available in that period, and I am available till 1 in the night. I will be perhaps the only politician who is available till 1 in the night. So आम्ही available ना सांगूत नका तुम्ही. आम्ही खंयचे आम्ही सगळ्यांक रस्तात म्हणते आम्ही. कितें आम्ही लोकल पार्टी, वी आर गल्ली बॉयज. आम्ही गल्लींतले. आम्ही available ना कशें म्हणटा तूं? आम्ही केन्नाय आहा मरे खंय. No, but what do you have to say when I have raised the issue? Yeah, see, I'm not talking, pointing out to you or someone. I'm talking about general. Because I was the one who raised You the will rule of appreciate. You will appreciate. What I am saying is not completely out of context. I am not wanting to point out to anyone, but what I am trying to say is, see, you owe it to Goa. I know we may be falling short. Maybe the marketing of a political party is not up to the standard that somebody from Delhi does it. Delhi marketing is better. आमचे मार्केटिंग मध्ये जायना आसतले असं तर पण आम्ही हाताचे मरे आम्हीच गोंय साल्वार करपाचे म्हणजे तुम्ही जर असे चान्स दिवपाक लागले कोण भायलो आयलो म्हणून तो भायलो गोंय घेऊन वतलो. दिस इज द सेकंड कॉलोनायझेशन ऑफ गोवा. पुर्तुगेज आले, पुर्तुगेजान कितें केलें? अरे हे चलता रे कितें ते पळय म्हण तूं. हे अडानी कंपनी सगळी ते घेऊन वतले गोंय. कोण रावचो ना, गोंयकार रावचोच ना. ट्रेन व्हडली केल्या कित्याक खातीर व्हडली करता? कित्याक जाय तुका लोक आयिल्ले? अरे आमकां जाय टुरिस्ट मरे. हो जो टुरिझम मिनिस्टर आहा तो मदींच एक स्टेटमेंट काडिल्लें म्हणटा हाय कितें क्लास टुरिस्ट हाडटलो. खंयचे ते ट्रेनीन येतले? कितें ते कोणा खातीर करता ती ट्रेन? म्हाका समजत ना एक ट्रेन कित्याक जाय ती तुमकां येदी व्हडली केल्ली? आनी सुशेगाद करा मरे गोंय. इलेक्ट्रीक ट्रेन हाडया फ्रॉम बिहार टू गोवा म्हणून समजे लेबर फास्ट मेळटले आनी मेळटले. आय डोंट अंडरस्टँड दिस. सीएम आनी एक स्टेटमेंट करता की फुडल्या 1.5 वर्सां भितर लायट सोंपतली गोंयची म्हणून थांबणार प्रकल्प जाय म्हणून. पळय गोंय इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना. वी गेट इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम द वेस्टर्न ग्रीड अँड फ्रॉम द सेंट्रल ग्रीड. सो वी आर नॉट सेल्फ स्वयंपूर्ण न्ही आमी. पूण सीएम जर म्हणटा कोळसो ना म्हणून इलेक्ट्रिसिटी बंद जातली म्हणून जाल्यार सीएमाक एक म्हजो प्रश्न आहा. कोल ब्लॉक जो तुका अलॉट जाल्लो तो तुवें डेव्हलप करून दुसऱ्याक कित्याक दिलो? तो तूं हाडून तूं कित्याक इलेक्ट्रिसिटी करना रे? जो अलॉट जाल्लो कोल ब्लॉक आहा तो तूं दुसऱ्याक कित्याक दिता? आनी हो कोल जो येता तो कोणा खातीर वता? जिंदालाक वता स्टील करपाक. मंगळुराक तांणी कोल ट्रान्सपोर्टेशन बंद केलें. कोल हँडलिंग बंद केलें. मंगळूरची इलेक्ट्रिसिटी बंद जाली. सादे भाशेन उलोवया आतां सारके रस्त्यात भाशेन. अरे मंगळुराक तांणी बंद केलें. मंगळूर म्हणजे कर्नाटकान पडटा. तांची इलेक्ट्रिसिटी बंद जाली. मंगळुराक डेव्हलपमेंट आनी जाला मरे. थंय बिल्डिंगेचे वयर चॉपर हेलिपॅड सगळ्या बिल्डिंगांनी दिसता मरे. हे दिसांनी मंगळूर कोण गेला तुमी पळया. तालिगांव ना ते मंगळुराक आहा. कितें? सो this is all nonsense. तो ताका कितें दिसता तो लोकांक फटोवपाक सोदता. He is trying to polarize people by saying double tracking is separate and coal is separate. It is not separate. It is the same thing. And his minister has got a private interest of stevedore, which is coal handling. He is telling lies. 50% जे जातले म्हणटा पळय तो हँडलिंग ते 50% पॅन्डेमिका खातीर जाता. All business has come down to 50%. खंयचो बिझनेस आज सारखे एव्हरेज रेटीचेर चल्ला? सगळो बंद जालो न्ही. 7 म्हयने बंद आशिल्ले मरे बिझनेस. आतां कितें सांगतलो तो मार्चान सांगतलो तो हे करून पळय म्हणटा कोल हँडलिंग गेल्या वर्सा इतलें जाल्लें. पर्रीकार आसतना इतलें जाल्लें आपल्यान इतलें केलें आनी ते डाळा करपाक कोण आहा ते हाडला ते बांगडे खोबरे. अरे तो हँडल कमी जाता बिकॉज थंय पॅन्डेमिक जालें म्हणून. क्रिकेट मॅच आसली इंडिया ऑस्ट्रेलिया थिंगा आदानीचे तेणी ओपोज केलो आनी गोंया कित्याक हे करता पळय मरे तूं कार्मायकल म्हणटा ती मायन जी आहा ऑस्ट्रेलियेक अडानीक ओपोज जाता आनी ते गोंया आमी आपोवन घेतात. ऑस्ट्रेलियन पिशे मेलबर्न म्हणटा ती सिटी जी आहा इज द बेस्ट लिव्हिंग सिटी इन द वर्ल्ड म्हणून आहा.
स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग इज द हायस्ट अँड द बेस्ट इन मेलबर्न. ते जर ते अडानी गोपोस थंय करता आनी आमी ताका रेड कार्पेट घालून हाडटात कोळसो हाडपाक. अडानीचे पयशे हाडात आनी गोल्फ कोर्स घालात. अडानी नाका न्ही, हाड म्हण नाका. 5 स्टार हॉटेल बांदूंक जाय, गोंयकारांक जॉब दिवंक जाय, स्वयंपूर्ण करूंक जाय. स्वयंपूर्ण म्हणून बरें व्हडलें स्कॅन्डल आहा ते सांगता हांव थोड्या दिसांनी. खंयच्या खंय पावयल्लें आहा. One more thing is that since you said about that one minister, that coal thing, MPD, so what Sankalp is doing is right. What Yes. they said. I appreciate Sankalp Amarkar for exposing the minister, and he is doing it with a lot of regularity and perhaps some study also. And he has challenged the government to come clean. I think what he is doing is a good job. He is proactive when it comes to that part. And it is not only handling in the, I know further more things than, but I don't let him speak what he is speaking. तेकाय त्यांनी चॅलेंज केले बीजेपी कितें म्हणून? अपॉलॉजी मागची म्हणून. कित्याक apology मागतो? नाव घालले. तो म्हज्या पक्षाचो न्ही रे, पूण ताका जर कितें स्वाभिमान आहा तो एपोलॉजी मागचो ना. म्हाका दिसना तो यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट बी आशिल्लो. नॉर्मली पीपल हू कम फ्रॉम हू गेट पॅराशुटेड से सॉरी. दोज हू कम फ्रॉम द grassroots, they don't say sorry once they talk. I don't think he will apologize. कित्याक apologize करप तर? आनी तुजो मंत्री धंदो करता न्ही, करना म्हूण सांगचें पडटा न्ही. कोलाचोच धंदो करता तूं आनी मागीर कितें सांगता तूं? What he has shown is a revelation to the people of Goa that these ministers have got pecuniary interest wherein they are earning. They have got selfish interest in this coal. What he is trying to say is, because of your interest, the lungs of the people of Vasco are getting spoiled. Nothing wrong with that. Okay. Thank you. Uh,